म्हापशेचे झोपडपट्टीचो प्रश्न नगराध्यक्षान तडीक लायलो। नव्या बस स्टँडा फाटल्यान कांय झोपडपट्ट्यो आशिल्ल्यो, व्हडा प्रमाणात कोयर पातळिल्लो। थळाव्यांनी पालिकेन कागाळी केल्ल्यो। गोवा 365 न्हय पालिकेच्या नदरेक हाडून दिल्ले। अखेरेक नगराध्यक्ष नूतन बिचोलकारान हो प्रश्न तडीक लायलो। पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट। कांय दिसा पयलीं आमी म्हापशेच्या नवीन बस स्टँडा फाटल्यान जी झोपडपट्टी आसा ताचेर बातमी केल्ली। हांगा आमकां खुबश्यो झोपडपट्ट्यो पळोवपाक मेळटाल्यो, तशेंच हांगा खुबशी गार्बेजूय पळोवपाक मेळटाली। खुबशे फावटी म्युनिसिपालिटी कडेन हांगासरल्या थळाव्यांनी कंप्लेनूय केल्ली की ह्यो झोपडपट्ट्यो हांगासरल्यान काडून उडोवपाक जाय, पूण हाचेर कोणीच कारवाय करूंक नाशिल्ली। पूण आयज म्युनिसिपालिटीच्यो ज्यो नगराध्यक्ष आसा डॉक्टर नूतन बिचोलकर हांच्यांनी इनिशिएटीव घेवन हांगासरली जी झोपडपट्ट्यो आसा त्यो काडून उडयल्ल्यो आसा। तशीच जी गार्बेज हांगा आशिल्ली ती खंय तरी क्लीन केल्लेली आसा। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आणि ओमकार देशप्रभू।